नमस्कार. गोवा टुडे स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरांदी हेडलायन्स. अनअधिकृत बांदकामाचेर सरकाराची हाय लेव्हल बसका. बोगमाळो चिकोळणा कोमुनिदादींतली बांदकामां मोडूंक हायकोर्टाचो 8 सप्तक प्राज. परवरे 20 कलमीतले तेरासाचे घर मोडले. फामील म्हणटा सुडाचे राजकारण. पोन्ने गोंयाक केंद्राच्या प्रसाद स्किमी सकयल येवपी प्रकल्पाक दिल्ली मान्यताय रद्द करची. खासदार विरियाताची दिल्ली केंद्रीय पर्यटन मंत्र्याक चीट. बारावीचो निकाल 90.64%, 1656 फेल, 92.42% चलयो, 88 जाले पास. सांगे फुडें 70 फाटी 17,000 मायज बशिल्ले परीक्षेक. गोंय विद्यापीठातले पेपर लीक प्रकरणात जस्टिस खांडेपारकार समितीन मागले सील्ड पुराव्यांचे डॉक्युमेंट. हायर एज्युकेशनात संपर्क अधिकाऱ्याक दिवपाचे 1 एप्रिल मेरेन मुजत. सत्तरी होणाची पेपर लीक फॅक्टरी केमिकलाचे उदक न्हंयत. शेतकार म्हणटात शेता वाटाक काबार. लोक म्हणटा प्रकार नित्याचो. शेतकार मागता लुकसाण भरपाय. फोंड्या कुट्टी म्हाळची खैरीची झाडां मारून तस्करी करपी चौक ताब्यांत. जामिनार सुटून खंय मुखेल आरोपी संदेश नायक पळो. आनी अस्नोडा सेल्फ एक्सिडेंटांत 27 वर्साचो अनिकेत बुगडे सोंपलो. 2 व्हिलरी वेलो कंट्रोल गेलो. मोखली लायटीच्या खांब्याक. खबरो विस्तारान. गोंयांत बेकायदेशीर बांदकामां उबारूंक दिवचे ना. रस्ता कुशीकच्या बेकायदेशीर आस्थापनाकूय नोटीशी. मुखेलमंत्री हाय लेव्हल बसके उपरांत उलयलो. बाबूश म्हणटा लोकांक थाकाय दिवंक यत्न चल्ल्यात. बोगमाळो चिकोळणा कोमुनिदादींतली कितलीशीच बांदकामां मोडटात. 8 सप्तक प्राज. तितल्यार हायकोर्टान निकाल. मजगती परवरे 20 कलमी घर मोडलें. अशी खंय कितलीशीच घरां आसात. मात सुकूर पंचायतीन राजकी सुडान एकाच घराचो वेलो फ्लोर मोडला. हायकोर्टाच्या निर्देशांचे पालन करूंक आनी बेकायदेशीर बांदकामांच्या इश्यूचेर चर्चा करपाक सरकारी पावण्यार बसका. मुख्यमंत्री म्हणटा गोंयांत बेकायदेशीर बांदकामां उबारूंक दिवचे ना. हेल्सफोर्ड कसलीच इलिगलिटीज खंयसरूच ना रोड सायड ना कोमुनिदादीच्या लँडात ना गव्हर्मेंटाच्या लँडात कोणाकूच करूंक मेळचे. आनी कमर्शियल एस्टाब्लिशमेंट जे रस्त्याक तेंकले तांकां नोटिसीस ज्यो आहा पळय हायकोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर सरकार काडिना. परत हायकोर्टाच्या ऑर्डरी खातीर तांकां नोटिसी काडटले आनी 15 दिसांच्या भितर तांच्यांनी एक तर शिफ्ट जावपाक जाय. इलिगल आसतलें रेग्युलर जावचें ना. ते इलिगल उरतलें म्हणून सरकार एकंदर म्हणजे पॉलिसी डिसिजन म्हण किंवा लेजिस्लेचर हे इन फ्युचर हाडटले. मंत्री बाबूश म्हणटा परिणाम जावपी बांदकामां कशी साल्वार करप ताचेर खंय विचार चल्ला. That's the reason how CM has made a statement yesterday on the floor of the House, saying that we will come up, we all will enact a law basically to take care of all the some of the illegal structures or whatever it's called, illegal, unauthorized, and so use it in different ways. So they are going ahead. Now just this meeting was kept here. This was a preliminary meeting, so we just had discussion over this. चिकोळणा कोमुनिदादीत अतिक्रमण केल्ली घरां मोडपाक हायकोर्टान 8 सप्तकांचो प्राझ दिला. चिकोळणा कोमुनिदादीन चिकोळणा पंचायतींतल्या संबंधीत सर्वे नंबरांतल्या लोकांक नोटिश्यो धाडिल्ल्याचे सांगल्या उपरांत हायकोर्टान याचिका डिस्पोज केली. मजगती परवरे गोंयकार निलेश च्यारीच्या फामिलीक 20 पॉयंट येवजणे खाला घर मेळिल्लें. तें मोडपाक सुरू. इंदिरा गांधीच्या तेंपार कितल्याशाच गरीब गोंयकारांक सुकुरांत घरां मेळिल्लीं. नेमा प्रमाण नळ्याचें घर, फ्लोर आसपाक जायना. च्यारी म्हणटा नेम मोडले मान्य, पूण जें जालां तें राजकी सुडान. तितून एक तुझे घर टार्गेट केलं. ती बायल कोणी कंप्लेंट दिल्या तिचे अलॉटमेंट इल्लीगल आहे.
आणि कोणाचे काढलं डेमोन्स्ट्रेशन? ना आनी कोणाचेच काडूंक ना. आणि कोणाचे काढूंक ना? तुझे एकल्याचे काढलं? सगळे कोण भायर सुद्धा सरून विचारिना पळय पंचायत त्या लोकां पंचायतीक की बाबा कित्याक मोडटा काय म्हणून. तेंची घरां सगळ्यांची तशीच आहा. बाकीची जी बॉडी आसा पळय पंचायत असो बाकीचे आनी कोण असो तांकां बाकीची घरां दिसोंक ना पळय. तेच आतां समजना न्हू. ते तुमी तेच खातीर हांव म्हाका दिसता तुमी ही घरां पळया न्हू सगळी. ही घरां कशी आसा वायलेशन जाल्लें आसा पूण दुसऱ्याच्या प्रॉपर्टीन बांदूंक ना आमी. आमचे दिला पळय तितूनच केल्लें वायलेशन आसा. सो कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे ते आतां मोडपाक येयले डिमोलिशन. 20 पॉयंटाचो 100 स्क्वेअर मिटर जागो आनी हेजे घर आसूंक जाय नळ्याचे. ते 50 इयर्स बॅक तेन्ना इंदिरा गांधी आवास योजना काडली तितून. म्हणजे तू वायलेशन केलं इलिगल आहा फक्त तुवें फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर बांदला म्हणून? बांदला म्हणून. ओके. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. पोन्ने गोंयांत दायज वाठारांत केंद्राच्या प्रसाद स्किमी सकयल येवपी प्रकल्पांक दिल्ली मान्यताय रद्द करची. दक्षिण गोंय खासदार विर्यातान केंद्रीय पर्यटन मंत्र्याक बरयला. बफर झोनात अशे तरेची बांदकामां हाडल्यार हेरिटेज झोनाक मारक. इशू विधानसभेतूय तापिल्लो. ओल्ड गोवा हेरिटेज वाठारांत पिलग्रिमेज सेंटर येता म्हूण पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे विधानसभेत उलयलो. एक्सपोजिशनाक तात्पुरते उबारिल्ले सुविधा स्कीम परमनंट करपाचो हो प्रकल्प. मात त्या वाठारांत मोल येता म्हूण बोवाळ जाल्या उपरांत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन स्पश्टीकरण दिल्लें. मात ह्या प्रकल्पाक आतां बरोच विरोध जाता. प्रकरण आतां केंद्र सरकारा मेरेन पावला. See, in old Goa, suddenly people saw few days back that heavy machinery has come and they cleared a lot of items in a heritage place, no development zone which comes under the Archaeological Survey of India. There is a buffer zone there. So they violated everything. They cleared so much of material. There were the ruins of an old church, 400 years old. There was a wall which was 400 years old. Brutally, senselessly, they've just bulldozed. Then they found cannon balls there, which is of great significance. The rulers came. What was the conquest? What was the type of weapons or ammunition used? This is of very great significance. And in the garb of constructing some building under the Prasad scheme. See, we are not against the scheme. Maybe it is well intention, good intention, but you have destroyed it. They have not taken the objections raised by the village panchayat. This is the letter I have submitted to the Honorable Minister for Tourism and Culture, because archaeology comes under the Minister of Culture, and I am also the member of the consultative committee for tourism and culture. So it came handy. I submitted to the minister and we have requested to scrap the project. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. 12वीचो निकाल 90.64%. 17,666तले 1,000 फेल. 16,030 पास. 95% सांगे तालुको सगळ्यात फुडें. 70 फाटी. 81% निकाल. चल्या परस ओनूय चलयो फुडें. 92.42% चलयो पास. चले 88%. And for 2025 examination, the number of the candidates appeared from regular category were 17,686, pass 16,030, 3 are placed in reserve category because of non-submission of their eligibility certificate, and the pass percentage is 90.64. You can see the last year's result here. Last year's enrollment was 17,511. This year it is 17,686. Slightly it has been increased. Last year the result was 85% and this year it is 90.64%. Gender-wise result, boys appeared 8,462, passed 7,505, and boys pass percentage is 88.69%. And that of girls, this is 9,224, 8,525 they have cleared this examination, and once again they have shown in this examination, this is 92.42%. You can see this stream-wise higher secondary result of March 2025, the slight correction here. So appeared category, this is from the art stream, this is 4068, correctable. Commerce, this is 5085. Science, it is 6086. Those are the, and for vocational it is
2,447. So among the art stream, this is out of 4,068, 3,703 have cleared and 365 they are under needs improvement category. Reserve, this is 1. So for the art stream, the pass percentage is 91.03%. You can see the highest percentage there, which is 95.92, which is in Sangaim Taluk. गोय विद्यापीठातल्या पेपर लीक प्रकरणाच्या चौकशेक नेमिल्ले जस्टीस खांडेपारकार समितीन ह्या विशीं पुराव्यांचे सील्ड डॉक्युमेंट मागल्यात. डॉक्युमेंट 1 एप्रिलाच्या आदी हायर एज्युकेशन खात्यात संपर्क अधिकारा मेरेन सील्ड पावोवपाचे. 4 वांगडी उचेली समिती ह्या प्रकरणाचो तपास करता. ते वटेन आक्षे पुलीस केसूय जाल्या. गोंय विद्यापीठातल्या पेपर लीक प्रकरणाची चौकशी चल्ल्या. चौकशेक नेमिल्ल्या जस्टीस खांडेपारकार समितीन हे विशीं पुराव्यांचे सील्ड डॉक्युमेंट मागल्यात म्हूण म्हायती मेळटा. डॉक्युमेंट 1 एप्रिलाचे आदी हायर एज्युकेशन खात्यान संपर्क अधिकाऱ्या मेरेन सील्ड पावोवपाचे. मजगती जस्टीस खांडेपारकाराचे फुडारपणान 4 वांगड्यांची उचेली समिती हे प्रकरणाची तपास करता. तेवटेन आक्षे पुलिसेतूय केस जाल्या. ताची चौकशी चल्ल्या म्हूण सुत्रांकडल्यान म्हायती मेळटा. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बायलां सुरक्षेच्या बाबतीत गोंय सेफ मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो. गोंयांत जावपी प्रकरणां खंय परप्रांतीया खातीर वाडल्यात. फाटल्या 2 म्हयन्यांत 70,000 टेनंट व्हेरिफिकेशन. आयडीसी वाठारात काम करपी परप्रांतीयांचे खंय व्हेरिफिकेशन करतले. आज मुख्यमंत्र्यान पुलिसांक 50 स्कुटरी, 2 बॉम्ब स्क्वॉड गाडयो आणि 1 डॉग स्क्वॉड गाडयो दिल्यो. बाकीच्या स्टेटीच्या कंपॅरिजनान 100% Goa is safe asa. If you are, I'm not saying comparing with any other state, but if you can compare with any crime, anything, I'm not talking only about the detection, but safety wise also, Goa हे 100% safe asa. 100% women safety च्या बाबतीत नंबर 1 asa. आयजूय गोंयांत म्हणजे खंयसरूय बी वुमन जी सिंगल ट्रॅवल करपी आसूं किंवा गोंयांत खंयसरूय भोंवपी आसूं, ताच्या खातीर गोंय हे सेफ आसा. त्या खातीर आमचे वेगवेगळे पुलीस डिपार्टमेंट्स ते पिंक फोर्स आसतले किंवा आमचो म्हणजे डायल 100 किंवा 101 नंबर हे वेरियस नंबर पोस्टल बेल्टाचेर आसतले. बारीक सारीक हांव ना म्हणना की इन्सिडंट्स जाता, पण ते इन्सिडंट्स सुद्दां आमी डिटेक्टूय रोखडेच करता. आनी गोंयांत आशिल्लो पोस्टल पुलीस फोर्स आनी बाकीच्या हांच्या कारणा खातीर लोक सहसा अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स करपाक वचना. बट काही मायग्रंट्स जे गोंयांत रावता तांच्या खातीर आमकां जे इन्सिडंट्स दिसून येता हांव तेंय मान्य करता की मायग्रंट्सां खातीर अशे इन्सिडंट दिसून येता. बट फाटल्या 2 म्हयन्या भितर आमी जेन्ना टेनंट व्हेरिफिकेशन्स केले, मोर दॅन 70,000 टेनंट्स व्हेरीफाय जाले. हाज्या उपरांत लोक आपल्या घरांत दवरपी टेनंट हेच पयलीं चोरी करताले किंवा तेच पयलीं अशा पद्दतीचे बारीक सारीक इन्सिडंट्स करताले. टेनंट व्हेरिफिकेशन जावपाक लागल्या उपरांत लोक हांगासर येवपाकूय आनी रावपाकूय तशें भिवपाक लागल्या, कारण आपलो फाटलो क्रायम रिकॉर्ड जो आसा पळय हो पुलिसेच्या समोर येता. घेवया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यार पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता. कृपा हेअर टॉनिक, आयुर्वेदिक औषधी वनस्पतींचे परिपूर्ण मिश्रण, 100% आयुर्वेदिक. कुर्टी म्हाळशी खैरीची झाडां मारून तस्करी करपी टोळयेक फोंडेच्या राना खात्यान धरल्या. चौक ताब्यात 2 लाखांचे लाकूड, 1 टेम्पो आनी 2 मोटारसायकली जप्त. संदेश नायक म्हणटा तो मुखेल आरोपी जामिनार फुजो. ताका सोदतात. हे आदी 2 फावट ताका धरला. जामिनार सुटलो काय परत कर्म. म्हाळशे कुट्टे खैरीची झाडां मारून लाकडां तस्करी करपी एका टोळयेक फोंड्या राना खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी धरला. राना खात्यान चौगांक ताब्यात घेतल्या. गोंयासान बेकायदेशीर पद्दतीत महाराष्ट्रात खंय लाकडां तस्करी करताले. आनी गाडी ड्रायव्हराक आमी एप्रेहेंड करपाक ट्राय केलो, पूण तो जंप मारल्यान उडी मारून गेलो. तेन्ना आमी गाडये भितर जो लेबर आसले 3 जाण तांकां आमी धरले. तो बाबू विठ्ठल जोशी रावपी बिचोली HDFC बँके कडेन तो आमकां दिश्टी पडलो. ताका आमी विचारलें हांगा कित्याक आसा, आनी हांवें ताका वळखलो कित्याक हांवें ताका पयलीं आमी ताका
कुळे केसीक तो अरेस्ट केल्लो ताका आमी अंदाजीत 1.5-2 लाखाचो तर हें आसतलो ऑलोर आसतलो. आनी हितूर जो मेन जो सूत्रधार आसा संदेश नायक म्हणटा तो एका ह्याच आरेफोन हेच्या पयलीं 2 फावटी धरलेलो, मागीर तरी आसतना तो सुटोन बेल जावन परत हे आतां परत कामां करपाक काल तो तेंच्या परत एकदां हातीक लागपाचो पण तो पळो, पण ताका सद्या ते शोधान आहा तेज्या. आनी हो जो आहा ही खंय जे लाकूड हांगासर गोंयान कट करून हे महाराष्ट्रान खंय तरी ते कंपनीक फॅक्टरीक विकता आनी तेजेर भरमसाट हे पयशे करता. म्हणून हांकां आतां जाल्या संवय की भायले लोकांक हाडून हे गोंयान आतां खंय खंय खैराची हें जाल्या, म्हणल्यार जे डीप फॉरेस्ट आसा जावं हितूर जी ओपन झाडां आसा ही कट करतात आनी तेजी हत्यारां पयले आसतली तुमी कितली कशी घेवन भोंवता ते, आनी त्या प्रमाणे हे कटींग करून दिसाचे सुद्दां हेंगेलें काम तस्करी करपाक चालू आसता. पण बरे आरएफओ आनी तेंची टीम बरी कामगिरी केल्ली आसा आनी आयज तांकां हे 4 जाणांक तेंचेर अरेस्ट करून सद्या जे लाकूड आहा हे फॉरेस्टान आपल्या कस्टडीन घेतलेलें आसा. डवळेच्यान प्रुडेंटा खातीर विवेक प्रभू. अस्नोड्या थिवी रेल्वे स्टेशना लागसार सेल्फ एक्सिडेंटात अस्नोडेचो 27 वर्साचो अनिकेत बुगडे सोंपलो. कंट्रोल खंय गेलो आनी मोटारसायकल खांब्याक मोखली. अपघाता उपरांत बुगडेक म्हापशेच्या जिल्लो हॉस्पिटलांत व्हेलो, तो मेरेन ताणें प्राण सोडलो. सकाळी बेरेस्तारा सुमार फातोडे 4 सुमार एक फॅटल एक्सिडेंट जालो खांब्याचेर हाडून. अनिकेत बुगडे म्हणून हो अस्नोडचो भुरगो 27 वर्साचो भुरगो कितें तरी कामाक लागून तो ते सायडीन खंय तरी गेल्लो तुजे सायडीन थंयच्यान तो घरा वयतालो आनी त्या उपरांत तेजो हांगासर हांगा पावलो आनी तेचो कंट्रोल केलो आनी तेची जी हिमालय मोटरसायकलीची गाडी आहा ती वचून ह्या खांब्याचेर बसली आनी त्या हितून तो सिरियसली इंजर्ड जालो आनी तो रातचे आसल्या कारणान तुजो पडल्या उपरांत तुका गाडयो बी चडश्यो ना आनी कोण थंय दिल्लो. त्या उपरांत कोणा तरी पळयलो आनी कोलवाळ पुलिशेक कळयलें. त्या उपरांत कोलवाळ पुलीस येयले तेंच्यांनी हांगासर पंचनामो केल्या. इतल्या म्हणसर तो डॅड जाल्लो. मागीर डॅड बॉडी धाडल्यान फुडलें इन्वेस्टिगेशन आहा तें कोलवाळ पुलीस करतात. स्टुडंटा खातीर वेळच्यान श्यामसुंदर फडते. पोन्न्या मांडवी पुलार येरादारी जॅम. नवो मांडवी पूल बंद आशिल्ल्यान अख्खो ट्रॅफिक पोन्न्या मांडवी पुलार डायवर्ट. PWDन 27 मार्च ते 5 एप्रील नवो मांडवी पूल दुरुस्तेक बंद दवरला. म्हापशा पर्वरे सावन पणजे येवपी वा पणजेच्यान पर्वरे म्हापशा वटेन वतल्यांनी अटल सेतू वा पोन्नो मांडवी पूल वापरचो म्हणून नोटीस. आमी आहा सद्या ते म्हटल्यार न्यू मांडवी ब्रिजाचेर म्हणजे फाटल्यान पळोवपाक शकता ब्रिजाचेर सद्या ट्राफीक म्हणटा ते अजिबात ना. हेच्या कारण ते म्हटल्यार PWDन सद्या हो न्यू मांडवी ब्रिज आहा तो रिपेरिंगा खातीर 27 मार्च ते 5 एप्रील पर्यंत 10 दीस रिपेरिंग खातीर बंद दवरपाचो निर्णय घेतलेलो आसा. ताका लागून ओल्ड मांडवी ब्रिजाचेर सद्या ट्राफीक जाम जाल्लेलो आसा. ताका लागून लोकांनी अटल सेतूचो यूज करचो नाजाल्यार पणजे कोण म्हापसाच्यान जावं पर्वरेच्यान येता तेंच्यांनी ओल्ड मांडवी ब्रिज आहा तो यूज करचो अशें सद्या PWDन कळीत केलेलें आसा. न्यू मांडवी ब्रिज रिपेरा खातीर बंद केल्लो आसा आनी प्रेजेंटली कितें आसा जे ट्रॅफिक मडगांवच्यान फोंडाच्यान येता पळय जे पर्वरी वचपाक सोदता स्पेशली 2 व्हिलर तांकां आमी डायवर्ट केल्ल्या वाया दिवजा कडल्यान ते लेफ्ट घेवन ओल्ड मांडवी ब्रिजार वचूंक शकतात ते. तशेंच हांव रिक्वेस्ट करता की जे 4 व्हिलरवाले जे आनी हेवी व्हेकल गाडी ज्यो फोंडा मडगांवच्यान येता तांकां पर्वरी सायडीन म्हापसा सायडीन वचपाक जाय ते कंपल्सरी अटल सेतू ब्रिज घेवन वचपाचें. ते सकयल हांगा येवन कितें आसा मागीर तांकां कन्फ्यूज जातले ते. स्टाफ आमी घातलेलो आसा आनी एडिक्वेट स्टाफ हांगा घातला. स्टाफूय वाडयल्लो आहा. मेडसे सर्कलाचेर आमी स्टाफ वाडयल्लो आहा आनी ताका लागून स्ट्रीमलायन करपाक. सकाळचो पीक टायम म्हळ्यार एक 10-10:30 पर्यंत पीक टायम आसता सो त्या टायमार मातसो ट्रॅफिक जाता आनी सांजचो आफ्टर 5:30 to 7 o'clock. पूण तशें आमी आयज एडिशनल स्टाफ मागून डिप्लॉयमेंट केल्ले आहा सो दॅट बरी ओन्ली थिंग इज की लोकांचे हेवी व्हेकल्स आनी जे 4 व्हिलरी आहा पळय ते मडगांव वचूंक सोदता पर्वरीच्यान तेंच्यांनी अटल सेतू घेवपाचो आनी जे फोंडा जाल्यार मडगांवच्यान जे कोण येता पळय तेंच्यांनी अटल सेतू घेवन येवपाचो पर्वरी सायडीन वचपाक. स्टुडंटा खातीर पणजेच्यान रुपेश रावत. गोंयच्या बायलांच्या संरक्षणाक सरकाराची खंय बजेटात कांयच तरतूद ना. बायलां काँग्रेसीची अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप उलयल्या. कायदो सुवेवस्था इबाडल्या. क्रायम रेट हाताभायर. बायलांक खंय न्याय दिवचो. काँग्रेस एप्रिलांत बायलांक न्याय आंदोलनाची तयारी करता.
मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बुधवारा बजेट मांडल्या उपरांत विरोधकांनी वेगवेगळे मुद्दे घेऊन सरकाराचेर फार काढलो. गोंयच्या बायलांक संरक्षण दिवपाक सरकार बजेटांत कांयच तरतूद केली ना, महिला काँग्रेसीचे अध्यक्ष प्रतीक्षा खलप उलयले. हांव आतां ह्यो मुद्दम काल बजेट सेशन जालो पास, तितून महिलेच्या संरक्षणा खातीर सेफ्टी खातीर सीएमान कसलेच प्रोविजन करूंक ना. म्हणजे बायलां तुमी म्हणटा आमी महिला, तुमकां फक्त इक्वल रायट आमकां वोटिंगाक प्रोवायड केले आनी तुमकां मतान दिवन निवडून हाडपा पुरतेच तुमी बायलांचो वापर करून घेता. लाडली लक्ष्मी स्कीम टायमार मेळटली आनी कितली वाडयतली, कितें अंगणवाडी वर्करांक कितें 1000 रुपया वाडयला. आनी आमी पळयले महिलेंचे गृह आधार स्कीम एवरी मंथली खंयच्या 10 तारखेर काय कितें मेळटलें. पण हे आय वॉश कशें दिसना, हवेन विरगळणारी गोश्टी कश्यो दिसता. हेज्या पयलीं कितले टायमार पावलेले आसा. गृह आधार स्कीम अजून लोकांक मेळ्ळी ना. लाडली लक्ष्मी खातीर लायण्यो आसा तश्यो मेळ्ळेच ना टायमार. पण हितून मुद्दो मेन की विमन सेफ्टी खातीर प्रोविजन सरकारान करूंक जाय आनी ताका मेन इम्पॉर्टन्स दिवंक जाय, जो दिवंक ना अजून पर्यंत. आनी आमची सीएमान होम मिनिस्ट्री सारकी सांबाळपाची, एक बाबा विमन सेफ्टी खातीर कसले तरी एलोकेशन करपाचे फंड्सान. जर आमी स्मार्ट सिटी म्हटले, कॅमेराज काय खंयूच इन्स्टॉल्ड ना. सो कॅमेरा सगळी कडेन आमी मागणी करता की इन्स्टॉल्ड आसूंक जाय. जर हें तांकां आतां जमना, महिलेंचो मुद्दो जर ते घेवचे ना, आमी आमची तयारी आसा एक नारी न्याय आंदोलन करपाची. हें आमी आयज अनावन्स करता. आमी ते 1st वीक ऑफ एप्रिलान घेतली. ईद एप्रील 1st, 2nd, 3rd आमी पळयतले. कितें गुढीपाडवा आसा, ईद आसा, हे सगळे दीस पळोवन आमी अनावन्स करतले. मोस्टली आमी वी आर प्लॅनिंग इट ऑन 3rd ऑफ एप्रील. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घाण उदकाक लागून सत्तरीचे होणा शेता भाटाचे बरेच लुकसाण. थंयची पेपर मिल केमिकलाचें उदक न्हंयत सोडटा. लोकांची शेतां भाटां खंय काबार. लायिल्ले सगळे कवाथे मेले. झाडाकूय बादता. शेतकार विटला. लोक फॅक्टरी कडच्यान लुकसाण भरपाय मागता. सत्तरीच्या पेपर मिल फॅक्टरीचेर थंयचे शेतकार बेजारल्यात. फाटल्या वर्सा नोव्हेंबरात ह्या फॅक्टरीक लागून वाठारात प्रदूषण जाता म्हूण लोक मिडिया मुखार आयिल्ले. कांय जाणांनी फॅक्टरी वेस्ट लोकांच्या शेतांनी उडयतना एक्सपोजूय केल्ले. 4 म्हयन्या उपरांत प्रदूषणाक लागून जावपी शेता भाटाची नासाडी जावपाचे इशून परत तकली वयर काडल्या. एडमंड मॅथ्यू फेर्नांडिसान लायिल्ले सगळे माड दुशीत उदकाक लागून मेल्ल्याचे तो सांगता. ह्या प्लॉटार हांवें 24 माड रोयले आनी 12 कलमां रोयल्या, आंब्याची, पणसाची आनी काजूची. तर हिंगासर एक फॅक्टरी आसा पेपर मिल म्हणून. ती हिंगासून आमकां 50 ते 60 मिटराक आहा लागीं. आनी तेंच्यांनी एक पायप सोडला कंपनीसून, अंडरग्रावंड रस्तो कट करून ते पायप सोडला न्हंय. आनी ते पायप न्हंयन येता आनी तितून कांय पाणी येता. कॅमिकलचे कशें दिसता. कोणी आमकां विचारलें, सांगलें कॅमिकलचें पाणी म्हणून. हे कलमां जे लायिल्ले आनी माड लायिल्ले ते 4 वर्सां लेबर काडून शिंपले. आतां हे पोरू आनी ते 2 वर्सांनी ते आंबे आनी पणस बी ते म्हणजे आनी माड ते मरोंक लागले. भितर दोन कितें उरले माड ते सगळे मेले. आतां म्हाका कळून येयला की ते कॅमिकलचे पाणयान मेले म्हणून. आख्खे न्हंयन कॅमिकलचें पाणी व्हांवता आनी नुस्तें बाळातलें मरून वयता. दिसता मरता तें आमकां जिमान बी. आनी तशेंच हे कंपनीचो रातचे ते कितें तरी बॉयलर ते चालू करता दिसता. रातचे स्मोक येता व्हडलो आनी डस्टूय येता. रातचे हिंगा न्हिदोंक आमकां मेळना. फॅन चालू करता जाल्यार घरान आमच्या फॅनान तो वारो येता आनी स्मोक कसो येता. सास घेवंक आमकां मेळना. सास घालून जळटा. तशीच म्हाजी बांय आसा घरा कडेन. ही पळय हिंगासर बांय आहा म्हाजी. तर बांयन सुद्दां पाणी कांय येवंक लागलें. कन्ज्युमशन हे कितें सोडना दिसता कॅमिकल. उदक ते जमनीन जिरयता आनी पाणी पिण्या सारकें आमचें ना म्हणून आमी बांय बी कसळ्ळे आतां. उडयल्या कित्याक कोणी ती पियत पाणी म्हणून. तर तेजेर सरकारान जाता तितले बेगीन एक्शन घेवची ही आमची मागणी आहा. मजगती फॅक्टरीच्या व्यवस्थापनाकडे संपर्क केल्यार तांणी हे विशीं उलोवपाक न्हयकार दिला. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गावस. वास्को खारीवाड्यावयले फिशींग जेटीचो विस्तार करचो म्हणून मागणी. गोवा फिशींग बोटवाल्यांचो अध्यक्ष जुजे फिलीप सांगता. ह्या जेटीर सुमार 250 बोटी यो वच करतात. 250 बोटींक जेटी खंय कमी पडटा. खारेवाड्यार बरी फिशींग जेटी करची अश्यो जायते आमदार, मंत्री तशेंच केंद्रीय मंत्र्यांकडेन विनवण्यो केल्यात. पुराय गोंयांतल्यो हेर जेटी बरे तरेन बांदून उब्यो जाल्यात, मात ही जेटी जायना. हांगा 250 बोटी आसात, मात एके फावट जेटीर फक्त 10च बोटी लागतात म्हण जुजे फिलीप डिसुजा सांगता. आयज आमी इतले वर्सां जाले डिमांड घालीत आहाय.
की आमकां एक बरी फिशींग जेटी दिया म्हणून. हिंगाच तर आमकां फिशींग जेटी एक्सटेंड करून तर दिली जाल्यार आमचो पर्पज सर्व जालो, आमकां प्रॉब्लेम ना. आमच्यो हे एसोसिएशनान 250 बोट्यो आहा आनी आतां बोट्यो म्हणटा त्यो व्हडल्यो जाल्या. आनी आयज जरी तर हिंगा हे फिशींग जेटीचेर जरी जर सायड लावन डोक्याक लावन जरी तर नुस्त्याक देंवोवपाक जाय जाल्यार 10 बोट्यो करूं जाता, देंवोवपाक जाता. ह्या बोटी कोत्तले कितें? आमच्यो बोट्यो डॅमेज जावन आयज आमच्यो बोट्यो आमचे थोड्या बोटकारांनी धंदो सोडला मरे. ताका लागून हांव म्हाजें हंबल रिक्वेस्ट आमच्या फिशरी मिनिस्टरा कडेन आनी हॉनरेबल आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन जाता जाल्यार आमकां हे पावटी सारकें बाजेटान घालून आमकां तूं हें काम सुरवात करचें. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक. बुलेटिन इतल्यार सोंपता. हे न्यूज बुलेटिन पळोवंक मेळटा प्रुडंट मिडिया गोवा यूट्यूब चॅनलार. फॉलो करात प्रुडंट प्लस ॲप, वेबसायट, ट्विटर, फेसबुक, पॉडकास्ट, व्हॉट्सॲप, टाटा प्ले ॲप, जिओ TV ॲपार. कीप वॉचिंग प्रुडंट. नमस्कार.